तो आमच्या बरोबर खूबसो वेळ घेता आनी काम करता. जे आमी आमदार आसात तोवूय आमकां खूब सपोर्ट करता. तूं फुडें वच, आमी तुज्या फाटल्यान आसात. पूण आमी सगळे एकठांय रावन अक्षरी खरेंच काम करतात आनी जायती समस्यांनी सगळ्यांची नांव काडिना. सगळ्यांक तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनीक फावट सगळ्यांच्या नांवान बाब झेवियराक, बाब शिरीशाक आनी तुमकां शेबासकी दिता, वरवी दिता. कित्याक खरेंच तुमी बरें काम केलें आनी आमी एकठांय रावन जे आमच्या विलेजीन आनी आख्या सांद्रे मतदारसंघात जे विलेजीस आसात तिंगा आमी सगळ्याक भोंवले, दाखयलें कशे भाशेन हें आमी फुडें आमच्या लोकांक कशी सेवा दिवपाक जाय, कशें कितें करपाक जाय तेंकां आमी सगळ्यांक सांगलेलें आसा. हेज्या फुडें आतां जे ट्रेनिंगाक हो प्रोग्राम घडोवन हाडला हेज्या फुडें आमी कितें करपाक दिसता, कितें करपाक जाय, कितें हेज्या फुडें जातलें हें आमी चिंतपाक जाय. कित्याक हो वायरस काबार जावपाक म्हाका दिसना. हो वायरस हो वचपाक ना. गेलो जाल्यार बरें जालें, पूण केन्ना कोणाक कितें जातलें तें आमी केन्नाच कळपाक ना. आमी हेज्या फुडें कितें आमच्या आगशीच्या गांवांत ट्रेनिंग प्रोग्राम घडोवन हाडलेलो आसा. जिपाड गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ पब्लीक एडमिनिस्ट्रेशन एंड रुरल डेव्हलपमेंट ह्या गव्हर्मेंट जी बॉडी आसा ताणी आनी तांचो डायरेक्टर करपाक जाय. कशें आमी एकामेकाक सपोर्ट करपाक जाय हें आमी चिंतपाक जाय, डिस्कशन करपाक जाय. आनी हेजे फुडें ह्या डिस्कशनाक हे प्रोग्रामाक ते दाखयतले. हांव मागतां सॅम्युएल बाबा थँक्यू तुमकां म्हणटा. कित्याक तुमी हो प्रोग्राम घडोवन हाडला आमच्या वाठारांत. आनी जो आमचो इश्ट आसा मायकल डिसोजा तें सांगल्यार म्हाका केन्नाच तो ना म्हणून नासलो. खंयच्याय फायनान्स डिपार्टमेंटान कसलीय फायल गेली जाल्यार तो रोखडीच आमचे मनोजबाई आमची मदिना ताका सारको लागीं आसलो. तेतूंतल्यान खुबशीं आमी कामां करून घेताले आनी आमकां सदांच आमच्या मतदारसंघात सदांच तो आमकां आदार दितालो. जे आयज ह्या प्रोग्रामाक तुमी आमकां हेजे फुडें आमच्या सगळ्या विलेजेसांक तुमी दाखयतले. ट्रेनिंग करून फुडें आमी कितें करपाक जाय आमचो आदार सहकार सदांच आसतलो. हांव मागतां सगळ्या विलेजेसां कडेन, सगळ्या पंचायत मेंबर्सां कडेन, सोशल वर्करां कडेन, शिरीशा कडेन आनी बाब झेवियरा कडेन जशें आमी फुडें असो प्रोग्राम घडोवन हाडलेले आसा, तशें काम केलेलें आसा. हेज्या फुडें आमी सगळ्यांक एकठांय घेवन बरे भाशेन काम करपाक तुम कडेन मागतां. आनी काळजांतान तुमकां हाजेर आशिल्ल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी बाब सॅम्युएल ही आमची तुमी पंचायत ही विचून काडिल्ली आसा. बरी पंचायत सेंट लॉरेन्स काम करता म्हूण लिडरशीप ऑफ झेवियर सरपंच आमची बाई डॉरेटी जावं सेली, बाई लुइजा, बाई सोकोरीन, बाई क्रूज सगळे, बाई एमी, बेबी मारिया नांव चुकलें म्हणशी आनी दुसरे आमचे आसात बाब हेलेनूय आसात. खरेंच तुमी काम करतात. बाबांचे एडवोकेट स्टेट जावन आमचो शुगट आनी दुसरे बाबीक आसा. आनी सगळे आमचो एडीसी मेंबर आमचो दिश्टी पडटा आमचो फेलिक्स. सगळ्यांनी काम केल्लें आसा. तुमकां सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं. तुमकां मॅडम आमची आसा नेटी आमकां कांयच कळपाक ना. जरी तर आमी आमचे गव्हर्मेंट, सेंट्रल गव्हर्मेंट, गोवा गव्हर्मेंट जे आमचे एंट्री जे टुरिस्ट जावं दुसरे येता ताका बॅन केल्ले आसात. खरेंच करपाकूच जाय. कित्याक हेजे फुडें खंयचो भायलो लोक आमी जाणात भायले जायते येता, आमचे भायर वयता, केन्ना कोणाक वायरस लागलो आसा तो कांय कळना. पूण आमी सदांच
जो गव्हर्मेंटूच जावं आमदारूच जावं MLA जावं जे सरपंच पंच मेंबर्स सोशल वर्कर्स सांगल्यारूच जायना सगळ्यांक, पण आमच्या लोकांनी चिंतपाक जाय आमी कितें भाशेन करपाक, कितें आमी डिस्टन्सीस जे सोशल डिस्टन्सीस आसा ते आमी वापरपाक जाय, कितें आमी आयडियाज आमी घेवपाक जाय हेजे फुडें. कित्याक थोडे आमचे डॉक्टर्स सांगतात म्हूण करप न्हय, पुलिसेचेरूच जे आमचे पुलीस खूब वावुरतात तांचेरूच आमी हें करप न्हू, जावं गव्हर्मेंटूच सांगतले म्हूण आमी तेंचेच आयकप काय ना हें आमी सगळ्यांनी चिंतपाक जाय. जे आयज हो प्रोग्राम घडोवन हाडला, जे आमचे आयज तुमकां आमकां सगळ्यांक आयज दाखयतले चिपाट हें ट्रेनिंग कशे भाशेन आमी फुडें चॅलेंजीस घेवपाक जाय. बाबांचो शिरीश बरें उलयता, बरें सांगता, तो ट्रेनर सगळ्या डिपार्टमेंटान जे ऑफिसर्स आसात, गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आसात, तांचे व्ह्यूज घेतात आनी तांकां जायते कडेन ट्रेनिंगाक आपयतात. ते खुबशे एडवान्स जाणात फुडें कशें कितें करपाक जाय, कशे भाशेन ट्रेनिंगाक तेणी एक्टीव पार्ट घेवन कसो आमच्या गांवच्या लोकांक आख्या सगळ्यांक कशे भाशेन कितें सांगपाक जाय हेजे फुडें. पण आमी सगळ्यांनी हे आयज कोवीड आमकां 19 लागलेलें आसा, आमी जायते प्रोग्राम आयज तुमी ह्या व्हिडियोज पळयलेले आसात. पूण जेन्ना कोवीड लागलें तेन्ना कोरोना व्हायरस आमकां लागलो तेन्ना आमकां सरकारान आमकांय सांगलें तुमी तुमच्या मतदारसंघात कितें करपाक जाय ताचेर तुमी आख्याच पंचायतीक घेवन फुडाकार घेवन तुमी कशे भाशेन लोकांक तुमी तुमचो आदार सहकार दिवपाक जाय. आमी बसले बाबसेडीयर बरेंच बरो वावुरता, दुबावना आख्खेच आमचे विलेजीन जे आमचे पंचायत मेंबर्स आसात, विलेजेस आसात, सोशल वर्कर्स आसात, तांकां ताणें फुडाकार घेतलो, हांवें फुडाकार घेतलो, बाब शिरीशान घेतलो आनी सगळ्या पंचायत मेंबरांनी तुमी विलेजेसांनी तुमी वांगडाक रावन सगळे आमी एकठांय रावन हो आमी प्रोग्राम घडोवन हाडलो, जे आमी लोकांक सांगून दिलें कशे भाशेन COVID-19 कोरोना व्हायरस डिसीज 19 आमकां सगळ्या आख्या भारतांत आख्या संवसाराक घडून आयिल्लो आसा, लागलेलो आसा. COVID-19 हो व्हायरस कसो आयलो, फकत पयलोच आमचो एकलोच सगळ्यांचो देव आसा, ताकाच खबर आसा की कशें पडलां, कितें जालां. दुबावना चायनान केला म्हणटात, चायनान करपाक कोणाकूय जाल्यार वटाय जाय, पयल्यानूच देवान हें धाडलेलें आसा. चायनान केला जाल्यार चायनाकूय आख्या संवसाराक कितें घडटा, कशें घडटा, ग्लोबल कशें चेंजीस जाता, वातावरण कितें जाता हें कशें भाशेन पयलें आमचें आख्या संवसारान घडटालें जावं कितें आसलें तें देव आमकां दाखोवन दिवपाक सोदता. जेन्ना COVID-19 आमच्या देशांतूय पावलो, आमच्या गोंयांतूय पावलेलो आसा, पूण आमी जाणात आमच्या गोंयांत आजून पासून पॉझिटीव केसी आमकां मेळिल्ली. खंयच्यानी जाल्यार आमच्या गोंयचो साहेब आसा, सांव फ्रांसीस आसा, तो आमकां सदांच राखून दवरता. आमी सदांच देवा कडेन मागपाक जाय, जो आमचो गोंयांत साहेब आसा तो आमकां बरेंच राखता. जे आमी पॉझिटीव केसी आसात ती आतां आमकां सगळे नेगेटीव मेळिल्ले आसात. हातूंत दुबाव ना. केन्ना संवसारांत, केन्ना भारतांत, केन्ना गोंयांत कितें जातलें तें कोणाकूच खबर ना. आमकां आयज भारतांत कितलेशेच केसी मेळटात, वाडत आसात. 50,000ची वयर जाल्ले आसात. पॉझिटीवूय मेळटात, थोडे बरे जातात. कालूच आमचो एक एडिटर प्रभुदेसाय
फेस्टिवल आसा जे आमच्या भारतांत आमी ग्रीन झोनांत आसात गोंय जी कर्नाटका दावणगिरी डिस्ट्रिक्ट आसा ग्रीन झोनांत आसली फाट करून रेड झोनांत पावलो कित्याक 25 केसी पॉझिटीव जाल्यो हे आमकां लागींच कर्नाटका दुसरें सिंधुदूर्ग महाराष्ट्रांत कांय केसी नासल्यो ग्रीन झोन आसलो केसी 2-3 दिसां भितर वाडले आनी तोवूय रेड झोनांत पावलो. GPAD is trying to associate with each panchayat to suggest ways and means or to get over the current lockdown period, post lockdown period, and the time during when this pandemic will actually get over. So there are few activities which we have prepared in a form of a ready reckoner, in which the panchayats can, without spending much of money, can take them up. Okay. There are several issues: economic, social, the community-based issues, where the village panchayat can actually work together and try and develop the community. Give them the full. Choose this. In fact, village panchayat Agasai, they themselves came across to GPAD to say that how best we can work out on the village panchayat, and that is where the idea got triggered. That okay, we are in the process of formulating certain guidelines, certain kind of small baby steps, as I call them. But when the panchayat showed interest on their own, that they are willing to associate with GPAD and get this through in their village panchayat, I think it was a good opportunity. One must know that panchayats are the grassroots of our governance. It's a constitutional scheme, and they are the ones who reach out to the people in distress, in disaster. The government does not reach out. In fact, your neighbor comes out to your help. In that manner, the panchayat comes out to your help. So the panchayats have to be empowered, the panchayats have to be strengthened, and the panchayats have to be well equipped in these measures. They are small, but they are effective ones. So they will be going to all panchayats. We hope that the learnings of this panchayat will be replicated in the other panchayats in this block, this Iswadi block. Likewise, we are also going next. Okay, Honorable MLA of Saligaon has suggested Nerul, Giri to start with. So we will be going there wherever whoever wants to take up interest in this particular activity, we'll go and we will train them up. It is finally the village panchayat who has to take all these issues. Thank you. So, what is the training all about? Yeah, GPAD is very happy to associate itself with the Panchayat of Agasai to bring out this, action plan for life after the lockout due to COVID. There are a lot of responsibilities and actions that Panchayats have to take to see that Goa remains COVID-free, or even if it's not COVID-free, take necessary precautions at the village level so that the public are protected against this disease. So we view this training program of being of great importance, and we are happy that we have come to this place because we have seen the kind of work that Agasai Panchayat has done. The MLA, Mr. Xavier, the Sarpanch, all of them and the whole group have done tremendous work already. So we are happy that we are coming and planting our ideas, our suggestions in very fertile ground. We hope that Agasai Panchayat will become a model for the other panchayats in Goa to follow as far as this, life after COVID, the way forward that we are suggesting. GPAD has been actively involved in the working of the panchayats, particularly in the Gram Panchayat development plan. So this year we think the whole thing will have to be oriented towards the after effects of this virus and how we are going to fight it over the next 1.5 years. So this is the first panchayat that This is the first panchayat. We launched this Ready Recognized for all panchayats, but Agasai showed some interest in saying we'd like to do this, implement what we have suggested. So, and we find that this is a very good place because already a lot of work has been done.
We have no doubt that it will succeed very well here, and we hope that St. Lawrence and Agasai Panchayat will become a model for other panchayats to follow. So can you elaborate a few points? What is the main this of See, after COVID is bringing several issues on it. One is there is a economic problem because all businesses, everything is affected now. We don't know how it's going to, how long it will take, what shape it will take. Economic problems. The other is the social problem because people are locked in, people have other problems, alcoholism, so many other kinds of problems, domestic problems. That is going to be an issue inside each village. Then we have the social problem. There are groups of people who are not coming in the social net. There may be people who are left out. We have to take care of everyone. And the health and the psychological aspect, which is the most important. We have to protect people's health. People who are suspected will have to be, there are different treatment methods for people who are affected lightly, seriously, etc. etc. So that we will have to take care of. So we have suggested a set of measures, who should act, how the committees, existing committees in the village and the ward members and the sarpanch can get together and take action on different aspects, whether it's the economic aspect, employment, agriculture, doing certain activities in the village. In short, trying to make the village a little more self-sufficient. In case there are lockdowns, in case there are difficulties in the supply chain, how the village can manage with its own resources. Similarly, looking after people of the village. There are different ways of looking after. There is a migrant labor problem. We need migrant labor. At the same time, we cannot afford to, just lose them. We have to keep them with us so that our work gets done. So, in all aspects, it's like a 360-degree view at everything and how the panchayat can take care of it. So that's the idea of this program that we have. Thank you.